काम जमना जाल्यार आदिवासी कल्याण खात्याक कुलूप मारचे, तशेंच कॉन्ट्रॅक्टरांच्यो फायली क्लियर करपाक पैसे घेतात असो आरोप करीत मंत्री गोविंद गावडेन वादग्रस्त वक्तव्यां केल्ली। 25 मेक प्रेरणा दिसाचे कार्यावळीत गोविंदान फकत मुख्यमंत्री न्ही जाल्यार सभापती रमेश तवडकाराकूय नाव घेनासतना उजरावन काडिल्लो। मात आता गोविंदान हात वयर काढल्यात। मीडियान खंय चुकीचो अर्थ लायलो। आयकात गोविंदाचे आदले स्टेटमेंट आणि आता घेतिल्लो युटर्न। कायदे म्हणून हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की कायद्यांचेर बोट जोरून काणयो जर सांगपाच्यो जर आसा जाल्यार तें डिपार्टमेंट बंद जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आहा। आनी म्हाका दिसता हो ट्रायबल प्रेरणा दिन मनोवपा खातीर आमकां सरकाराची गरज ना, डिपार्टमेंटाची गरज ना। अरे गोयच्या आदिवासी समाजात जर 26-25 हजार जर लोक जमोवपाची कापस्ताद जर आसा जाल्यार ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो 2000 लोक जमोवपाक शकना। ही खरें म्हळ्यार एक शोकांतिका जावन आसा। म्हजी खास करून ह्या खात्याक गोयचे मुख्यमंत्री कितले डिपार्टमेंट पळयतलो। गोयचे मुख्यमंत्र्यान एकदां सांगलें म्हणटकीर ते मुखार वचप जावप आसता। आज त्या खात्याची मुखेल्याची एक जबाबदारी असता। सर ज्यो काही गोष्टी तुम्ही म्हाका सूचना केल्ली आसात ते आज जायना, तू अमक्या कापोवन हाड, तू तमक्या कापोवन हाड, ही त्या गोयच्या मुख्यमंत्र्याक किंवा जो ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट जो सांबाळटा ही ताका सांगपाची गरज आसता। कितले फावटी सांगलां आमी ज्या वेळाचेर सांगता, ज्या वेळाचेर तेन्ना तो मिटींग आपयता आनी आमकां काणयो सांगता। हांव मागणी करतलो आनी 2026चो मे ट्रायबल प्रेरणा दिन हे सगळें जर जालें जाल्यार तुम्ही मनयचो असो म्हजी ह्या माचये वयल्यान तुमकां सगळें विनंती आहा। हांव शिटकावणी दिना, विनंती आसा काम सुरू जावपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान पावलां मारतली नाल्यार लॉक करून तुम्ही चलात। ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या म्हणजे संपूर्ण गोंयच्या ट्रायबल लोकांची जबाबदारी घेवपा खातीर उठा समर्थ आसात, गोविंद गावडे समर्थ आसात की जेच्या खातीर आमी नेमलेले आसात तेच्या खातीर काम करात। आम्ही कितें करतात, कोणाला तरी कॉन्ट्रॅक्टराच्यो फायली व्हरतात आणि श्रमशक्ती भवनाच्या सकल त्यांच्या कडल्यान कितें घेवन तांकां फायली व्हरून दिवपाक हें आमचें सद्या काम जाल्लें आहा। बरेचशे जाणांक खबर ना, आमकां ऑफिसान येनासतना आमकां कांय कळना म्हणून। ह्या सगळ्यांनी पळोवन आज विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा। 30 मे 2025 राजीव गांधी कला मंदिरान सरकारचो कार्यक्रम आशिल्लो, तो म्हळ्यारूच प्रेरणा दिन। आणि ह्या प्रेरणा दिनाक त्या दिसा खातीर हांवें जवळ जवळ 62 दीस बसोवन बघिल्ले आसा। जे दिसा ते दिसा कितें जाल्लें आसा, घडिल्लें आसा ताचो प्रत्येक एक खीण सगळ्यांच्या मुखार आसा। हांवें तितून कितें म्हणलां, कितें म्हणपाचें आसा हें आनी कोणाक हें करपाचें गरज ना। पूण एक गोश्ट जे मिडियन स्पेक्युलेशन्स किंवा पत्रकारांनी विविध स्टेटमेंट जे हाडले ते म्हज्या स्टेटमेंटाचो अर्थाचो अनर्थ करून हाडिल्लो आसा। हांवें त्या स्टेटमेंटान खंयच म्हणलें ना की गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान करप्शन केल्लें आसा, खंयच ना। हांव इतलेंच म्हणटा, गोंयचो मुख्यमंत्री म्हजो जवळचो मित्र जावन आसा। आज गेली 5 वर्सां हांव तेजे बरोबर काम करतां आनी आज खरें म्हणल्यार हांव ऑल द वे ट्रॅवल करून आयिल्लो आसा। एक म्हजी जबाबदारी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळपाची, हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळिल्लो आसा। गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडल्यान 26 ज्यो एक्चुअली 26 सांगपाची सुद्दां गरज ना, म्हजें मत हें व्यक्त केल्लें आसा। मंत्री गोविंद गावडे हांणी मुख्यमंत्र्याच्या विरोधात कांयच उलोवप करूंक ना, फकत ज्यो कितें समस्या आसात त्यो मांडल्यात। मुख्यमंत्री आमचे सगळे प्रश्न सुटावे करता अशें उटाचो अध्यक्ष प्रकाश वेळीप म्हणटा। गोविंदा बरोबर तोय बुधवारा मंत्रालयात पावलो। जे तेज्यो भावना आसा तेजे फाटल्यान पळयलें की मुख्यमंत्र्या जरी म्हणटा मुख्यमंत्र्याचेर तेंच्यान कांयच उलयलें ना आनी तो चळवळींतलो मनीस आसा आनी म्हणून त्या चळवळींतल्यान जे कितें समज आसा तेजे मुखार समस्या ज्यो आसात त्यो ताणें लोकां मुखार व्यक्त केल्यो। ती भावना सुद्दां आमी व्यक्त केल्यो। पूण डेफिनेटली हो कार्यक्रम असलो उठा संघटनेचो आशिल्लो आनी उठाच्या खातीर जेणे बलिदान केलें तांचे याद करपाचो कार्यक्रम। आनी एकंदरीत ज्यो काही समस्या आसात, परवरीचें भवन आसा जावपाचें ट्रायबल भवन, ह्या विशयाचेर मातशें चड आमचे ऑफिस लेवलाचेर काम जालें
पण मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर ताणें आरोप केलो न्हू करप्शन जाता म्हणून. श्रमशक्ती तुम्ही आज म्हाका दिसता तेंचे कडेन रिएक्शन घेतले आसतले. मुख्यमंत्री आसा आनी त्या बरोबर ट्रायबल मंत्री. सो हेजे पयलीं आमी सुद्दां हांगाच ह्याच हेतून वेळोवेळी खूब आमच्यो बैठको जाल्ल्यो आसा. हो विशय आसना. पूण तरी हांव मिडियाचे हे पळयताले की बजेटरी प्रोविजन सुद्दां दर वर्षी केल्ले आसा. सो एकंदरीत ज्यो काही समस्या आसा त्यो जाता तितले बेगीन आमचे सॉल्व जावची. आनी मुख्यमंत्र्याचें आमी अभिनंदन हेजे पयलीं केल्लें आसा. आमचे अनेक इश्यू त्यांनी फुडें व्हेल्ले आसा. काही इलेक्शन वयतात जाल्यार ती ऑफिस लेवलाची आसा. सो दॅट म्हाका दिसता खात्री आसा की ह्या हेतूंतल्यान सुद्दां येणाऱ्या काळात जे आमच्यो समस्या आसात त्यो डेफिनेटली सगळे पूर्ण जातल्यो इन्क्लुडींग पॉलिटिकल रिजन. गोविंदाच्या वादग्रस्त स्टेटमेंटा उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मंत्री गोविंदाचेर कारवायेचे स्पष्ट संकेत दिले. गोविंदान मिडियाचे आंगार दुखल्ले उपरांत मुख्यमंत्र्याक ते विशीं विचारल्यार मुख्यमंत्री कितें म्हणटा आयकात. किती मिसकम्युनिकेशन झाले काय तुला मरे त्यांच्याने सांगितलं की मीडिया स्पेक्युलेशन केलं पण तुमच्या उलाप झाले किती म्हणलं अरे तेकाच विचारा. त्यांच्याने सांगितलं की मीडिया स्पेक्युलेशन केलं करून मीडियाचे ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.